Heavy rain in Kankona's Shelly area led to massive tree falling on the highway, causing a major traffic jam. Local residents took the lead in clearing the tree as the fire brigade arrived late. The delay was reportedly due to the fire station's new location near the Champoli Dam, which locals say is difficult to access quickly during emergency. काणकोण तालुक्याच्या शेळी म्हणटा ती काल कितें जालें, काल एक वरभर मोठो पावस कंटिन्यू पडलो आनी 4 वरांचेर सांजे अकस्मात 2 रूख मूळ सकट हुमटून पडले आनी ते रूख जे पडले ते हायवेर पडले आनी हायवेर पडिल्ल्यान मातशें ट्रॅफिक बरेच वेळ जाम जालें, पूण एक सायडीच्यान सोडले गेले आनी ताजे नंतर गांवचे लोक थळावे लोक आशिल्ले तांणी हांगा येवन रस्त्या वयलो रूख काडपाचो प्रयत्न केलो. त्याच बरोबर काणकोण फायर ब्रिगेडीक फोन केलो, पूण काणकोण फायर ब्रिगेड जी आसा ती पयलीं शेळेरां म्हणटा ती काणकोणाक रस्त्या सायडीक आशिल्ली. ताजे नंतर कोणाक तरी सुरकुती आयल्यो आनी ते फायर ब्रिगेड जी आसा ती चापोली डॅम आसा थंय व्हरून दवरिल्ल्या कारणान थंयच्यान येता म्हळ्यार जो 10 मिनटां ते 15 मिनटां लेट जाता. जावपाचें कारण की तो जो रोड आसा तो रोड बारीक आशिल्ल्या कारणान आनी थंय सहसा फोन लागना, ताका लागून मोठो प्रॉब्लम जाता आनी ते येता म्हळ्यार जवळ 20 मिनटां चड लागलीं. पूण ताज्या पयलीं कांय रूख ताचे खाणे गांवच्या लोकांनी कातून काडले. ताजे नंतर फायर ब्रिगेड आयली, फायर ब्रिगेडीन सगळो रोड निवळ केलो. पूण आज कितें जालां की डिजास्टर डिपार्टमेंटाची पयर मिटींग जाल्या, डिप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर दिल्या की जे डेंजरस रूख आसात ते तुमी मारून काडा म्हणून. पूण अजून म्हळ्यार तशी कारवाई सुरू जाली ना, ताका लागून लोक नाराजी व्यक्त करतात. त्याच बरोबर खुबशे रूख आसात जे डेड जाल्ले आसात, व्हडल्या परिस्थितीन आसात, पूण तांची अजून सर्वे जालो ना. त्याच बरोबर काल जो रूख पडलो तो हायवेचेर रूख पडलो, त्याच टायमार जर कोण कार मोटरसायकल घेवन आयिल्ले आनी जर तांचेर पडलो जाल्यार एक 2-3 जाण जाग्यार मरत आशिल्ले. तरी टायम बरो त्या टायमार कोण पावले ना आनीक कांय वायट अशें घडलें ना. पूण जाता तितले बेगीन डिजास्टर डिपार्टमेंट आसा ताणें लक्ष घालचें. जे जे रस्त्यार रूख आसात जे जे डेंजर कितें परिस्थिती आसा ती जातली बेगीन निवळ करची अशें आतां पब्लीक डिमांड करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुभाकर काणकोण.